दिसान दीस गोंयांत चल्लां कितें? आरे डेली कोण ना कोण मरता मरे. आं, एक्सिडेंट, डेली एक्सिडेंट. भायले लोक येता, ट्युरिस्ट येता, ह्यो रेंटेड कारी घेता, आं, सेल्फ ड्रायव घेता आनी सगळे मेळ लोकांक मारीत वयता मरे. आतां केन्ना सावन हें चालू आसा आनी केन्ना थांबतलें हें? आं, हेजेर कोणूच आवाज करिना आनी गोंयचो सरकारूय हेजेर कांय करिना. गोंयच्या सरकाराक हेजेर कंट्रोल ना. आतां म्हाका सांग, कमिशनां घेता मरे तुमी, टॅक्स घेता मरे, ते बंद करा कारी दिवपाच्यो रेंटेड. कितले जाणांचो जीव घेतलो मरे तेंच्यांनी. ते भायले ट्युरिस्ट येता, तिंकां गोंयचो सोरो तिंकां पचना, तिंकां खबर ना हे काजू उर्राक हे मारतकीच वारान लागता म्हणून. आं, ते मारीत वयता मरे. बऱ्यो बऱ्यो गाडयो लोकांचे रेंटेड घेवन ते दर्यान वयता, ते उदकान, खाऱ्या उदकान पिड्ड्यार करता आनी खंय गाडयांचे सर्कस करता. आनी कोण मेवत पितुकीत बरें टायर्ड जाता आनी मारीत वयता मरे. फाटल्या दिसांनी म्हणल्यार गेल्या वर्सा बायलेक आनी रेस्टॉरंटान भितर गाडी घालून मारली, वयल्यान तिंकाच मारूंक तेंचे मनीस गुंडा. आं, आनी केस बीन कांय जायना, हे 8 दीस भितर उरता, पुलीस सेटींग करता, काबार गेले ते मनीस मरोन गेलो. मनीस म्हणजे फोकोण जाला, कांयच एक्शनूय जायना हेंचेर. कितें नाका जाल्लें रे? सुण्या माजरा भाशेन मारून उडयता मरे तुमी डेली गोंयांत. कोण अन्यायाचेर आवाज करता, कोण जस्टीस मागता जावं आनी कितें, तेका मारून उडयता. नाल्यार हे ट्युरिस्ट तरी येवन गाडयो घालून एक्सिडंट करून डेलीचे जाल्ले आसा. आतां हे कोणें तरी बंद करपाक जाय. दिता जाल्यार टू व्हिलर दिया मरे रेंटेड, रेंटाक टू व्हिलर दिया. पियोन बायकी मारून मरोनी स्वता, दुसऱ्यांक आनी हें करपाचें न्हू, त्रासान घालपाचें न्हू. और मैं भी एक टूरिस्ट लोगों को बताना चाहता हूँ, गोवा में अगर तुम जाते हो और ड्रिंक बिन करते हो, दारू बार पीते हो, अपने कंट्रोल में रहो, अपने रूम में पियो और रेंट कार भी लेके मत घूमो. साले गोवा के लोग क्या कुत्ते बिल्ली है, कोई भी आएगा मार के जाएगा. येत तर दुसऱ्या स्टेटींनी जायत न्हू, जाल्यार कितें जाता जाणा तुमी? तुज्यो गाडयो फोडून तिंकां परते लांबोवन मनशांक धरपाचें आहा. आनी आमच्या गोंयान ते पोसता कित्याक आमचो आहा न्हू सरकार आनी पुलीस केसी काबार करता. कितल्या जाणांक कोणाक हँडिकॅप करून दवरल्या, मरोसर उरले लायफ टायम. कितें फायदो? मेले मनीस गेलो, तेंची फॅमिली उरली आनी 8 दिसांनी सुटले पयशेवाले. चल्लां कितें? कोणी तरी फुडें सोराक कितें आवाज करपाक जाय हेजेर सरकारान तरी. चिंतात रे मातशें, चड जालें मरे सामकें.